गोंयच्यो कांय कंपन्यो जातूंत मोठ्या प्रमाणात रोजगार मेळपाची शक्यता आसता अश्यो कंपन्यो नोकर भरती खातीर आतां गोंया भायर म्हणजे आतांच अशें न्ही हें पण बऱ्याच काळा पासून हें सुरू आसा की थंय जायरात दिता आनी थंय इंटरव्यू घेता. हो विशय सध्या ऐरणीचेर आयला म्हणजे मुख्य तो फोकस जाला विशय. अशा खातीर हालींच सिंधुदुर्गांत एका गोंयच्या कंपनीन म्हणजे MRF कंपनीन एक मेळावो घेवपाचें थारायिल्लें आनी थंय सगळी तयारी जाल्ली. थंय 250 सुमार प्रशिक्षणार्थी तयार करपाचे, तांकां पगार म्हणजे मंथली पगार, रावपाची वेवस्था, खाण्याची वेवस्था अशें तांकां आश्वासन दिल्लें. पण जेन्ना ताचेर बातमी आयल्यो तेन्ना कंपनी एक बॅकफुटाचेर गेली. बरो बोवाळ जालो. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल ताचेर स्टेटमेंटूय केला की अशे तरेन भायर जर तुमी इंटरव्यू घेतले आनी गोंया भायल्यांक जर हें करतले जाल्यार आमी ओगी रावचे ना म्हणून. खरें म्हणल्यार हें खूब पयलीं सांगपाक जाय आशिल्लें आनी खूब पयलीं हाजेर कारवाई जावपाक जाय आशिल्ली. फक्त उलोवन ह्यो गजाली जायना. गोंयची खंयच्योय कंपनी घेया, तातूंत फार्मास्युटिकल कंपनी घेया, नांवांत जर घेवपाची जाल्यार वेलनेस घेया, सिप्ला घेया आनी बाकीच्यो कंपनी घेया. थंय काम करपी चडशे जर तुमी सर्वे केलो, थंय एक वचून पळयलें जाल्यार अशें दिसून येतलें की गोंयकार नांवां पुरतेच आसा. सगळे भायले म्हणजे गोंया भायले हे थंय काम करता. लोक जेन्ना प्रोजेक्टांक विरोध करता तेन्ना सगळे तांकां दोश दिता. गोंयकार जेन्ना विरोध करपाक लागता अशें दिसता की ते मोठ्या प्रोजेक्टांक, नॅशनल प्रोजेक्टांक विरोध करता. परिस्थिती जेन्ना अशी आसता, नोकऱ्यो ना, प्रोजेक्ट आमच्या जमनीचेर, आमी जमनी सॅक्रिफायस करपाच्यो, आमी आमचें लायफ सॅक्रिफायस करपाचें आनी नोकऱ्यो मात कोण तरी भायले घेवन वतले अशी परिस्थिती तेन्ना विरोध हो जातलोच. ह्या पयलीं विधानसभेत हाजे वयल्यान आवाज खुबदां विजय सरदेसाय आनी बाकीच्यांनी तांच्या सहकार्यांनी केल्लो की किमान एक 80% नोकऱ्यो ह्यो गोंयकारांक मेळपाक जाय. कायदो तसो आसा. लुईझीन फालेरो जेन्ना लेबर मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना तांणी तो कायदो केल्लो. पण त्या कायद्याचेर कोणेच तशें लक्ष दिवना. त्या कायद्याची अंमलबजावणी त्या पद्दतीन जावना. जर पळयलें जाल्यार सकाळीं बॉर्डर क्रॉस करून येवपी जे लोक आसा ते तुमकां मोटरसायकलीन येता आसतना फाटल्यान बॅगां लावन येता आसतना सगळे दिसतले. ते सगळे ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी काम करता. मनोज परब हांणी हो विशय जेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणात हातान घेतलो तेन्ना अशें हें जालें की हे उठटा सुट्टा कोण भुरगे आनी विरोध करपाक लागता. विरोध नाशिल्लो तो. जेन्ना नोकऱ्योच मेळना, जेन्ना भायले नोकऱ्यो घेवन आमचे वता तेन्ना कोणूच ओगी रावचो ना. महाराष्ट्रांत हाचे वयल्यान मोठी आंदोलनां जाल्या, मनसेन आंदोलनां केल्या आनी अशे हे प्रकार जर थांबले ना जाल्यार फुडें ताचे गंभीर परिणाम पळोवचे पडटले गोंयकारांक.